तुमकां खबर आहा सगळ्यांक आज आमकां वास्कोन चिखलीन एक दुख्खाची खबर मेळ्ळी आनी ती म्हणजे फादर बावलेस. फादर बावलेस फक्त फादरूच नासलेलो, एक बरो सोशल वर्कर, लोकांक लागून फॅमिलीच्या हेका लागून जावं चर्चीन तो देवाचे सांगणे सांगतना थोडीकाय लोकांचें बरेंपण सांगतालो आनी लोकांक बरें मार्गदर्शन करतालो. ताका मदीं कोणें खुबशे त्रास केले, कितें तरी एक साद्या वडाक लागून त्रास जालो ताका, पूण तेणें आपल्या कामाचेर केन्नाच तो फाटीं सरोंक ना. तो मुळचोच लोकांक लागून वावुरतालो आनी वावरत गेलो. हांव मागतां आमच्या सवेराच्या NGO बॉम्बे गोवा सगळ्यांच्या वटेनसून आनी आमच्या फॅमिलीच्या वाटेनसून तेज्या आत्म्यांक शांती दिवची. बरो आत्मो आसलो तो आनी त्या बऱ्या आत्म्याक देवान सदांच आपल्या थंय दवरचें. कित्याक जाल्यार फादरान केन्ना कोणाचें वायट करूंक ना. गोंया पासून झगडलो, गोंयाक लागून वावरलो. गोंयचेपणाची ताका खूब व्हडिकाय आसलेली, पण हार्ट एटॅक जावन बांबोळे हॉस्पिटलान आमकां आयकून शॉक जालो की अकस्मात हे कितें आमकां न्यूज मेळटा. त्या बऱ्या आत्म्यांक देवान शांतीकाय दिवची आनी ताका बरे भशेन सदांच आपल्या थंय दवरचें अशें आमचें.